सर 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 कितें सांगूंक सोदता तूं आयज तुजी फिल्म महोत्सवांत खूब उमेद जाला आयज आमची फिल्म आदिवस ही प्रिमियर जावपाची आसा हो फर्स्ट शो ह्या फिल्माचो आमच्या फिल्मान ही गोंयांत आमी शूट केला खूब उमेद जाता म्हाका सांगपाक की मोस्ट ऑफ द कास्ट एंड क्रू इज फ्रॉम गोवा अशी फिल्मां आनीकूय गोंयांत जावपाक जाय आयज आमी 14 फिल्मां ह्या वर्सा पळयला फुडल्या वर्सा हेच्याकून चड नंबर वाडटलो अशें म्हाका दिसता आनी आमी फुडल्या वर्सा येता त्या वर्सा इंडियन पॅरानॉमाक सुद्दां खुबशी फिल्मां पळयतली अशें म्हाका दिसता. ह्या फिल्मान स्पेशल कितें आसा? ही काणी गोंयांत खुबश्यो काणयो आसा आनी त्या काणये भितरली ही अशा 2 वाक्याची काणी जी आमची फिल्म शोकेस करपाक सोदता. फिल्म मोस्टली इज अ व्हेरी इमोशनल टॉपीक. 2 मनशाची काणी ही आनी ते कशें मेळटा आनी आपली प्रॉब्लम्स कशे सॉल्व करता हेच्या बाबत ही फिल्म आसा. एक्टर्स आसा तुजे कडेन? हय एक्टर्स आसा. सर तुमी आयज ह्या फिल्मान काम केलें तुमकां आमी पयलीं खुबशा फिल्मांनी पळयलां आनी तुमी खूब आवडटा हें तुमी कितें सांगूंक सोदता? खरें म्हणल्यार हांव निहाल आनी ताची पुराय टीम तांकां अभिनंदन करता तांचे कॉंग्रेच्युलेशन करता इतलेच खातीर तांणी जो पळय सब्जेक्ट सिलेक्ट केला इज अ डिफरंट लेवलाचेर व्हरता म्हणजे गोंयांत सद्या परिस्थिती कितें आसा आनी मनीस कसो आपली फायट दिता आनी ह्या फायटा भितर सोसायटी कडेन आनी स्वता भितर ताजे डुएल जी पळय झगडी आसता आनी ताजी मानसिकता तांणी इतले सुंदर तरेन पिक्चरायज केला आनी खूब डेप्थ आसा ह्या सिनेमा भितर तो लोकांनी पळयतकीर लोकांक कळटलो. कॉंग्रेच्युलेशन्स निहाल खूब सुंदर प्रयत्न. गोंयच्या खातीर गोंयच्या फिल्मा खातीर इफ्फी कितलें इम्पॉर्टंट? खूब इम्पॉर्टंट. खरें म्हणल्यार हो कंप्लेन करपाचो जागो न्ही हो ऑपॉर्च्युनिटी आज ह्या भुरग्यांक मेळ्ळ्या पूण म्हाका दिसता की सरकारान हे जे पळय शॉर्ट फिल्म करतात तांचे मागीर विधानसभेक फक्त अभिनंदन करपा न्ही तांकां हे शॉर्ट फिल्म करपाक बजेट दिवचें तांकां फ्रिडम दिवचो तांकां एनकरेज करचें आनी ताका लागून जे पळय सिनेमा तयार जातले तातूंतल्यानूच हे यंग भुरग्याक मुखार सरतले आपले शोकेस करपाक जाय. गोंयचे फिल्म जेन्ना म्हणटा तेन्ना खंयचेय फिल्म म्हणून प्रोड्युसराचो खूब व्हडलो हात आसता. प्रोड्युसराचो हात तुमच्या वयर कसो? म्हाका दिसता की कोणें अशें हातूंत भितर पयशे घालप हें खरें म्हणल्यार ताका सलाम मारपाचें कारण सगळे पयस रावतात सगळे आपली प्रॉफिटेबिलिटी पळयता असले एनकरेज करपाचे सिनेमा तातूंत भितर शॉर्ट फिल्म जाका तसो स्कोप आसना ओन्ली फेस्टिवल स्कोप म्हणटात आपलो पयसो लावप हें प्रोड्युसराक सलाम आनी असले प्रोड्युसर जाय आमच्या गोंयांत हे जर यंगस्टर मुखार येतले जाल्यार देव बरें करूं. ओके हांव चड काय उलोवपाक सोदिना बट खऱ्यांनीच सगळ्यांनी मुवी पळोवपाक जाय. निहाल आदित्य आनी साई सर खास करून कारण तांचें काम इतलें सुंदर आसा ह्या फिल्मान तुमी मुद्दम पळयात. हांवें जेन्ना पयले फावट पळयल्लो ताच्या उपरांत एक गोश्ट नक्की आशिल्ली की हे फेस्टिवलाक तर नक्की फिल्म गाजतले खंयचें फेस्टिवल म्हणा गाजतले आनी मुजरत सगळ्यांनी पळोवचें. म्हाका दिसता प्रोड्युसराचें काम फक्त इतलेंच आसता की ताका सपोर्ट करप बाकीचें सगळें काम ह्या फिल्मान जें आसा एज अ आर्टिस्ट म्हणून म्हाका दिसता की ह्या फिल्मान जें काम आसा तो म्हाका दिसता निहाल आनी खऱ्यांनीच तुमी साई सराचें हेजें काम मुद्दम पळयात कारण इतलें सुंदर काम केल्लें आसा आनी एका अशें सोशली जाचेर गजाली करपाक जाय असो इशू आशिल्लो. म्हाका दिसता खूब फास्ट जाल्लें फिल्म आमचें म्हणजे आमी 1-2 सिटिंग्स घेतल्यो आमी स्टोरी वाचली आनी ताच्या उपरांत आमी गो हेड करून खूब फास्ट फिल्म हें तयार जाल्लें आसा. सो खऱ्यांनीच एक बरें फिल्म तुमकां पळोवपाक मेळटली शॉर्ट फिल्म पळोवपाक मेळटलें थँक्स टू इफ्फी थँक्स टू ASG हो प्लॅटफॉर्म आमकां दिला. म्हाका दिसता साई सरांची इम्पॉर्टंट गोश्ट आसा ती सांगिल्लीच आसा ताजेर सरकारूय विचार करतले ताजेर ASG विचार करतली इतलेंच आमी म्हाका देव बरें. एक मुवी म्हणटा गॉडफादर आसता ते मुवीचे गॉडफादर म्हाका दिसता हे दोगूय जाण आसा भुरगेले म्हाका निहाल आनी आदित्य कारण आदित्यान स्टोरी बरयलेली निहाल आदित्यान ते डिरेक्ट केला आनी स्टोरी इतली पावरफूल आसा सो तुमी पळयत जाल्यार तुमकां कळटलें. आयज जेन्ना आमी रिलेशन्स म्हणटा न्ही प्रत्येकाचे तेन्ना एक वेगळ्या नात्याचेर ही गोश्ट आसा. सो हे नातें कितें आनी आमी एज अ भितर सोशली वागता तेन्ना आमी कितें करूं शकता
हाजेर एक विचार करपा सारको आनी एंटायर जे आमचे कास्ट मागीर सचिन आसा सतीश आसा तेजे भायर बाकीचे सगळे भुरगे जे आसा न्ही इतले बरें काम केलें तेंच्यांनी आनी जो क्रू आसा तेंच्या खातीरूय थँक्यू म्हणपाक सोदता. सो आमी आनीकूय सो इट इज लायक कशें आसा गोंयांत सद्या एक फिल्म कल्चर तो खूब पयलींच्यान 1950च्यान जो सुरू जाल्लो मोगाचो आवडप ताजे उपरांत आयज पर्यंत गोंयांत इतली बरी बरी फिल्मां दिल्ली आसा. गोंयांतूच न्ही गोंयच्या आर्टिस्टांनी गोंया भायर बॉलिवूडान सुद्दां म्युजीक इंडस्ट्री आशिल्ली न्ही 80s आमची डॉमिनेट करताली. सो म्युजिकेचो कितलो हात आसा आमच्या गोंयांत गोंयच्या फिल्म इंडस्ट्री तो सद्या परत एक्सप्लोर करपाची गरज. आमी हे एकूच न्ही आमी पॉकेट मुवीज अशें आनीकूय काडपाचो प्रयत्न करतले. सो तुमी म्युजीक म्हटले म्युजिशियन कोण आसा हांगा? म्युजीक अमित आसा मागीर शिवसागर अमित, आसा शिव, गोंयचे शिव, leading शिव. आनी अमित आसा शिव अमित मातसो फुडें गोंयचे दोघे फुडें साई सराक मयुरेश. वळखता जितली बरी बरी म्युजीक मयुरेश शिवाक हांवें खूबदां पळयलां तुजी गोंयची ती कोंकणी गितां आसा खूब तुका हांव लागींच्यान वळखता आनी तुका लागींच्यानूय पयला अमिताक सुद्दां लागींच्यान पयला अमित म्हणून फेमस रॅपर. एक म्युजीक जेन्ना तूं फिल्माक दिता फुडें मातसो फुडें दोगांय एक म्युजीक जेन्ना खंयच्याय फिल्माक दिता वा खंयचे ट्रॅक तुमी जेन्ना हे करता प्रोड्यूस करता तेन्ना कितें डिफिकल्टी फेस जाता आनी तुमच्या तकलेन त्या वेळार कितें आसता? सर मेन तरी आता जे फिल्माची म्युजीक असता जी नॉर्मल आमी सॉंग्साची करता नॉर्मल जे ट्रॅक्स म्युजीक व्हिडिओ खातीर सॉंग करता तितून आनी म्युजिकाचे जे बॅकग्रावंड स्कोर कितें आसता तितून खूब डिफरन्स आसता. खूब म्हणल्यार खूब डिफरन्स आसता. सो हांव एक्चुली त्या कॅटेगरीनसून म्हटल्यार हांव तितून चड पडना एक्चुली फिल्मान. बट ह्यान म्हाका एक लास्ट टायमार सांगलें की बाबा खरेंच आपल्या कडेन वेळ खूबच कमी आहा एक दिसा कितें आसा तें करपाक जाय. सो हांवें म्हटलें लेट्स गिव अ ट्राय दीस टायम. सो ताका लागून जस्ट एक ट्राय म्हणून आमी केलें हें फावटी. कित्याक तुमी म्हाका केन्नाच फोन आसतलो की हांवें बॅकग्रावंड स्कोर खंयच्या फिल्माचो केला बट दीस टायम म्हणल्यार इफ्फी खातीर एक सिलेक्शन आसा आनी खरेंच एक टायम कमी आसलो आनी तेजे निमतान नेहाली येयलो सकाळी बसून ते सांगले बसून तो ट्रॅक केले आनी म्हाजे खातीर एक खूब वेगळो एक्सपिरियन्स आसलो. अमित तूं कितें सांगूंक सोदता? मेन सॉंग आसलें तेगे इट वॉज बेस्ड ऑन द कॅरेक्टर hopelessness and the helplessness of the character. So on that thing, I composed something and sent it to him, and he liked it. And hopefully, the movie will be applauded by the Goan audience. Thank you. Yeah, thank you.